सगळ्यांक नमस्कार। आज आमी रानभाजीचे फेस्टिवल करूंक हांगासर हाजीर जाल्ले आसात आनी हे बरें हे आमच्या स्पीकर सरान रमेश तवडकरान हे सुरू केलां आनी रानभाजीचे म्हत्व कितें तें सांगूंक आमकां आयज हिंगासर एकठांय जालें। बोर आमी आगोंदेसान आमी 4 भयणो आसा, तर आमी जायते तरेची भाजी हाडल्या। भोव करून आमी हाडल्या किल्लाची भाजी आनी जायते तरेचे हे करून आमी जायते भाशेचे जिन्नस हाडले। सगळी भाजी एकठांय करून ताची भोजी काडलें आनी हे आमी दाखयलें। आनी ते भाशेन गांवठी आंबाडे आनी पोडे सान्नां आनी भाकरी हे भाशेन हांवें कॉम्बिनेशन करून आमी जायते हाडलां। आनी चड म्हत्वाची भाजी म्हणल्यार आमी केन्नाच हिंगा खायला ना, म्हाका दिसता हिंगा खंयच ना, कोणें ताका खबर ना। आमी वॉटर लीफ म्हळ्यार उदकाची पानां आनी जे आमी जे भाशेन स्पिनीच म्हळ्यार आमगेले पालक भाजी आहा न्हू, तेसली संबंध आहा ताका, पूण त्याचे जायते बेनिफीट आहाय। त्याचे बेनिफीट म्हळ्यार विटामीन ए, विटामीन सी आनी कोणाक स्ट्रोक बी मारपाचो परिस्थिती आहा ती भाजी एकदम गरजेची। आनी जे प्रेग्नंट बायलो भुरग्याची वाड जावपा पासत ही भाजी खावप म्हळ्यार एकदम म्हत्वाचें। हेजी म्हत्व कोणाक खबर ना, देखून आमी हे स्पेशल मातशें चरट लागता पूण ते भाशेन गरम मसाला बिसाला घालून तेजे हे बरें कॉम्बिनेशन करून आनी तेज बरोबर हे सान्नां बिन्नां म्हळ्यार तें एकदम बरें लागतलें। आनी हे म्हत्व लोकांक कळोवपा पासत आमी हे भाजी हाडल्या आयज। म्हाका दिसता हिंग कोणाकूय खबर ना आनी जायते कडेन तेजें नांव विचारलें, मागीर गुगलाचेर सर्च करतरी म्हाका तें उदकाचीं पानां आनी सिलन स्पिनीच म्हणून आमकां एक मेळ्ळें आनी तेजे बेनिफीट कितें आहाय तें सोदून काडलें आनी ती भाजी आमी उमेदीन करून हाडल्या आनी ही भाजी सगळ्यांनी खावची आनी हो उत्सव बरो भाशेन मानवचो म्हूण मानता। तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब।